आयज लोकसभेत पास जाल्लें एस टी रिजर्वेशन बील ह्या बिला खातीर हांव सगळ्यांत पयल्यात पयलीं गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित भाई शाह होम मिनिस्टर हांचे हांव खूब खूब धन्यवाद दिता. कारण हांव कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री जाल्या पासून 2 फावटी हें रेजोल्युशन गोंयच्या विधानसभेत पास जालें. म्हज्या बरोबर आमचे दोनूय खासदार आनी डेलिगेशन कंटिन्युअसली हो विशय अमित भाई शाह आनी प्रधानमंत्री हांच्या बरोबर फॉलोअप करताले. कारण आमी पळयता की एस टीक जर खरो न्याय दिवपाचें जर काम आसत जाल्यार तें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केलां. आमचे आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या कार्यकाळांत ताका एस टी स्टेटस मेळ्ळो आनी आमचे आदले मुख्यमंत्री मनोहरभाई कार्यकाळांत तांकां ट्रायबल मिनिस्ट्री मेळून तांच्यो ज्यो सगळ्यो स्किमी दिवपाचें काम हें मनोहरभाईच्या कार्यकाळांत जालें. 2019 तांकां ट्रायबलाक सगळ्यो स्किमीच्या सयत फॉरेस्ट रायट एक्ट दिवपाचें काम हें म्हज्या कार्यकाळांत जालें. हें म्हज्या खातीर गर्वाची गजाल आसा. गेली 6 वर्सां कंटिन्युअसली विशय हो लावन धरिल्लो. फाटल्या 2 फावटी लोकसभेत हें बील आयलें, बट काँग्रेसीन ताका विरोध करपाचें काम केलें. काँग्रेसीन पास जावंक ना, बट आज लोकसभेत पास केलें आनी आतां हाज्या फुडें राज्यसभेत पास जाल्या उपरांत तो कायदो जावन आमच्या एस टी लोकां खातीर जें रिजर्वेशन सीट, पॉलिटिकल रिजर्वेशन जी लास्ट डिमांड उरलेली ती पास जातली. आनी म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान जर पळयत जाल्यार एस टीच्यो 100% मागण्यो ह्यो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच ह्यो पास केल्ल्यो आसा. ताचें हांव एस टी सगळ्या म्हज्या ट्रायबल भाव आनी भयणींचें अभिनंदन करता आनी खऱ्या अर्थान आज ताच्यो 100% मागण्यो पुराय जाल्याच्या बद्दल हांव आमचें केंद्रीय नेतृत्व हांकांय बी हांव खूब खूब धन्यवाद दिता. आनी परत एकदां हांव म्हाका म्हणटा आसतना खूब बरें दिसतलें की हय, DNA जो आसा भारतीय जनता पार्टीचो हो एस टी DNA आसा, ट्रायबल DNA हें म्हणटा आसतना म्हाका गर्व जाता. आमी खंयसरूच कोणाचेरूच केन्नाय अन्याय करूंक ना हें म्हाका सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता. कारण 100% ताका न्याय दिवपाचो जर काम केलां आसत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केला हें सांगता आसतना म्हाका परत एकदां गर्व फील जाता. That depends upon the राज्यसभेन केन्ना पास जातलें बील जातलें आनी फुडलो प्रोसेस कसो जातलो, it depends upon the election commission.